चार मोतरिया जी चार मोतरी कोंडे हमें बाणाली चे आणि बाणाली मोतरिया नु कोण कोण कित केले ते हांव सांगता हांव स्वता ते उलयता आणि स्वत कोण कित केले ते तितले सांगता आणि चारही मोतरिया हांव सांगता आणि चार मोतरिया ना चय पयलो म्हणटो मोज क्रूज दुसरो म्हजो चची लालेमांव तिसरो म्हणटो मिकी पाशेको आणि चवथो म्हणटो कायतू बाणालेचो कायतू आर सिल्वा हे चोगांनी कित केलें तें हांव सांगता पयलो सुवाते हांव चोड डिव बरो करूं म्हणून मोद क्रुजान आमगे बाणाले निवडोन येन रस्ते जावं नळा पायपां आनी नळा पायपां रस्ते लायटी हांबगां लायट बायट हें करून दिलें मोद क्रुजान आनी सद्याक फातोड्डा ग्रावंड बांदून लोकांक गेम बीम चोवच्या जायत मेळ्ळे आतां मोद क्रुजांनी जायत केलां कित्याक ताका चोड डिव बरो करूं मोती न्हू बाणाले न्हू आनी दुसरें गाडो चची लालेमाचे चची लालेमान पयली 18 वर्सां गेली कांय ना झिरो बेनावलें कितें कोण दाखोवन म्हळ्यार सांग सांग चचिला हांव विचारता चचिला कडेन बेनावलें कित केलें तें होगो तें बाणालकारां होगोत यूज केले आपल्या आमगे यूज केले होगोत आमगे पांयक तेंका तें पयलें ते 100-100 रुपया दिन वोट घालपा तेतून आमगे पांय ते हारी न्ही नुस्त्या मारपा आमगे पांय तें कांय खबर ना आनी चचिलान 18 वर्सां कांय केलां चचिलान होगोत काम केलें तें होगोत आपआपल्या गे सापोर्टरांक पोज्जे पासून चचिलान बाणालें कितें केलें ना आनी कितें कोण दाखोवन म्हळ्यार म्हाका सांग म्हणून चचिला आनी चचिलान केलां होगोत चचिलान होगोत दिलां लोकां भुरग्यांक पिवपात घे 10,000 बी पिवन लोकां भुरग्यांक केसता पिवन भुरग्यांक 10,000 दी 5,000 दी लोकांक भुरग्यांक दिल पिवपाक चचिलान डिवलॉपमेंट कांय केलें ना बाणाल्यांक आनी एक तें आतां पयलो 18 आनी आतां 5 सगळीं 23 वर्सां गेल्लें तें 23 वर्सांनी आमगे एक आडी वाडी बिची तें एक फोकस गायल्लो हायमास लोक बसताय तें देखून म्हूण गेलोलो तें हांव हिंगसोन युकेसो गोंय गेलोलो गोंयसो वोसोन हांयें एक दोग जाण मुगे फ्रेंडां सांगिल्लें अशें अशें आसा कित्याक लोक येवन बसता कित कांय म्हूण तें म्हाका दोग जाण फ्रेंडान तें चचील म्हूण गेलोलो एक हाय मास गायलो तें 18-23 वर्सांनी एक हाय मास गायलो तें बाणाल्या तो आनी तेंय जाल्यार म्हूण गेलो तें हांव युकेसो गोंय गेलो तेन्ना हांवें मुगे फ्रेंडा लावन तें लोकांक बसपा तें सारकें करून दिलां केलां लोकां तें सारकें चचील कांय खबर ना चचिलान फकत पिवपा आतां तिसऱ्यो मिकी भाशेक वचून उलयता मिकी भाशेक बाणाल्यान 10 वर्सां निवडोन येयलो तो मिकी भाशेन आमगे वाडी बिची तेका एक पाट सगळे गेले आमी भुरगे ते सांगले ओके ते बांदून दिता ते एकटें बांदून दिले दुसरें म्हणजे आख्खे आमगे बिची ते हाय मास बाय मास घालून सगळें ट्युरिजम मिनिस्टर आसा मिकी आनी तिसरें म्हणजे मिकीन एक हार्या बांद ब्रीज बांदिल्लो मागीर कोलवासो मारगांव ब्रीज तो एक बांदिल्लो आनी लायफ गार्डां जायत लोक मोतालो मोता ते लायफ गार्ड घालून ते लोक आसा तें सालवा केलें तें एक आनी आमगे पांयक तेंकां नुस्तेकार आमगे सगळे नुस्तें हारी मारता तेंकां तेंक बाबड्या नेट ना तेंकां नेट घेवन दिलें कित्याक मिकीन 10 वर्सां जायत केलां ना न्ही मिकीन कित्याक मिकीन 10 वर्सां येवन बाणाले जायत कोण कितें बायत सुदारप केलां मिकीन आतां चवथें कायतूचें उलयता कायतू जावं तो आमगे मारगांवसो हिंगा आमगे वालांकीन सायबी आहा थिंगा थिंग लोकांक जायत एक्सिडंट जाताले थिंग मातशें ते टर्नाचे मातशें तें रुंद कोन दिलां आनी अंडरग्रावंड तें लायटींग ओडियन दाखयलां आनी कितें कोण दाखयलां काय तुमी म्हळ्यार हो एक आमकां बाणालकारां एक चान्स आहा एक पाटी कोण बरें मनशाक कोण डिवलॉपमेंट करता तेका ना बरें मनशां इचून काडप आनी एक पाटी लास्ट चान्स आहा चचिला सगळ्यांनी त्या रॉकेटाचे बसून डायरेक्ट सोमतो चचिला चंद्रा धांवपाचो सोमतो पुरो बाणाले आनी तेका हिमगे दोन उतरां आयकले म्हूण सगळ्यांक देव बरें करूं आनी हो व्हिडियो सगळ्यांनी चोयचो